आमकां ही जायकाची जी लायन जी बंद जाली जवळ जवळ म्हाका दिसता 2012 बंद जाल्ली ती आता परत आमदाराच्या प्रयत्नान ही परत चालू केल्या जेणे करून आमदारान इल्ली स्टडी करून इल्ली मुळाची बरीच स्टडी करून ती परत रिओपन करपाचें केलं कारण कित्याक की लोकांची गरज जी उदकाची जी आस म्हणजे भागपाची जाल्यार ती पयली जी प्रमोट जी लायन केल्ली जे इंजिनियरांनी ती बारीक सायज केल्ली ती आता मोठी सायज केल्ल्या जेणे करून सगळ्या आमच्या पंचायतीचे जोडक्शन मुगेलचे पंचायती जोडक्शनाक तितले हेजी व्हडली पायपलायन घालून सगळ्यांक उदक जे मेळटालें ते सगळे व्यवस्थित भरशीन आता बरें मेळटलें पण एक जाणीवकार मनीस म्हणटा हे मतदारसंघाक जायच जेणे करून आमदार हो कसो आहा ते स्थानिक आसले कारणान ताका सगळे वाड्यांची खबर आहा की खंयच्या वाड्याचेर कितले लोक रावतात आनी तांकां कितले उदक मेळटा लायट आहा पूण ते कितले लोकांची घरां आहात जी लायट मेळनासतना हे आमदाराक सगळी गोष्टी खबर आहा. जायकाचो विशय आसलो तो खूब वर्सां फाटीं जाल्लो पूण सादारण 2010 ते 12 तो परत हांगा स्टॉप उरलो ते कॉन्ट्रॅक्टराले आनी गव्हर्मेंटाले कितें तरान बंद जाले आनी तेणी कॉन्ट्रॅक्टरान बी काम सगळें सोडले कडेन आसलें. सो जेन्ना कालांतरान आमी आमदार जाल्ले नंतर आता गेल्ले आमी 4 म्हयने पयलीं एक मिटींग घेतलेली आनी जायकाचो पयलींचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो ताका टर्मिनेट करून म्हणजे PWD मिनिस्टरान टर्मिनेट करून नवो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा हे केल्ले कडेन आसा. आनी नवो कॉन्ट्रॅक्टर आयले नंतर प्रामुख्यान एक 2 कामां ही आमची जी आसा म्हणजे सांगी भागां भितर म्हणजे हे कशें आसा की सादारण साळवलीच्यान उदक येतलें साळवलीच्यान उदक आयलें की दाण्यार साकून परत आमचे पोलीस स्टेशन आनी पोलीस स्टेशन टू उगे हांगा म्हणल्यार सादारण एक 450 500 सुमार पायपलायन आसा. थंय पावले नंतर मागीर 2 पायपलायन जातले एक उगेच्यान आमची भाटी भागाक येता आनी एक उगेच्यान परत चिरामानावल्यान आमची हांगा वता काली सायडीन वता. सो हो जो पार्ट हेवटच्यान येता ह्या पार्टाक ऑलरेडी उगी साकून हांगा पायपलायन घातली आसा पूण 100ची जी लोकांक हांगा कंज्यूम जितलें उदक जावपा जाय तें उदक सद्या जायना आनी तितून तें उदक अजून परत चार्ज केल्ले कडेन ना. सो आतां परत आमी बसून तेजी सगळी स्टडी केल्ले कडेन आसा आनी स्टडी केले नंतर ती उगेच्यान पायपलायन जी आसा ती उगी टू हांगा आमची कॉलनी नंबर 3 वालकडी ही टोटल पायपलायन जी आसा ती आमी 250ची करून घेतले कडेन आसा. फाटले 4 म्हयने पयलीं मिटींग जावन सगळे विशय काबार जावन आमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान करून घेतले कडेन आशिल्ले. सो ही जी पायपलायन आसा ती आयज आमी लेयिंग करता हांगा 250ची ती उगेच्यान हांगा येतली. हांगा आयले नंतर हांगा 3 पंप आसतले तिनातले 2 पंप चालू उरतले हांगच्यान उदक परत रिपंपिंग जावन आमचे वयर वालशाक एक टँक घेतले त्या टँकाक उदक पडटलें थंयच्यान परत तें उदक रिटर्न अप टू वाडी म्हणल्यार वतलें वाडी जी आमची मेन बांय आसा ती बांयक म्हणल्यार थंय वतलें. सो सांगपाचो उद्देश कितें सद्याक वाडी भागाक उदक खूब तुरट आसा तशेंच आमगेले भाटीचो मदलो जो पार्ट आसा थंय उदकाचो तुरट आसा आमची परत 12 जाणां तुरट आसा. सो हे उदक सगळ्यांत मॅनेज सारकें जातलें जाल्यार ही पायपलायन चार्ज जावप खूब म्हत्वाचें आसा. आता सध्या उदक कशें जाता जाल्यार फक्त आमकां बोरवेल आसा किंवा बांय आसा हेजे मार्फत हें उदक मेळटा. सो हें सगळें टोटल बंद जावन ह्या पायपलायन साळवलीचें उदक प्रत्येकाच्या घरादारां पावचें हो आमचें इंटेन्शन आसा आनी अशे पद्दतीन आमी तें केल्लें जाल्यार तें उदक पावतलें. सो म्हाका सांगपाचो इतलोच उद्देश आसा की ह्या विशयाचेर धरून आमी 4 विशय घेतले. एक आमचो शिरवय नितळ पायपलायनीचो एक 2 MLD प्लांट वाडयेचो हो तिसरो आमचो विशय आसा तो आमी कनेक्टिविटी केल्ले कडेन आसा. जरी 2 MLD प्लांट वाडयेचो मात फाटीफुटी जालें जायत जाल्यार सुद्दां हें उदक जर आमकां डिसेंबर म्हळ्यार चार्ज जायत जाल्यार हें उदक आमकां अप टू वाडे म्हळ्यार आमी डिसेंबराक घालूंक शकता इतलें आमकां हें आसा. सो NOC बी सगळ्यांनी आमी घेतले कडेन आसा कोणाचीच कांय कसली येत ना. लोकांनी खंय वाटेर कितें तरी वयर सकयल कितें जाता जाल्यार ताका मातशें इल्लेशें विरोध करचें ना कारण उदक हें दिवपाचें आमची प्रायम हें आसा. कित्याक सांगी तालुक्यांत खुबशे प्रश्न आसात पूण खुबशा प्रश्नां मदीं प्रामुख्यान उदकाचो प्रश्न सामको मोठो आसा. सो हो क्लियर सगळें जावपा जाय आनी हेजे खातीर आमी मॅक्झिमम प्रयत्न करतले. आयज सरकारा बरोबर आसूं नासूं हो प्रश्न ना. म्हाजें काम हांगा आसा की ज्या जाग्यार तूं आमदार जाल्ले कडेन आसा आमदारकीचें काम आसता टायम टू टायम सरकाराक जावं तो विरोधाक आसूं जावं बरोबर आसूं सरकाराक बरोबर घेवन वचून तें काम करून घेवपाची कॅपॅसिटी उरपा जाय आनी ती करपा खातीर आमी सदांच प्रयत्न करतले. सिटी प्लसा खातीर सांगेच्यान उदय देयकर.